मॉर्निंग आयची फॅमिली. आय होप तू सगळी बरे आणि आम्ही बरे आहात. वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आणि चपूतीशी बेबी गेलो आणि आमगेलो ब्रेकफास्ट बी जालो. आणि सॉरी काल मुगे ब्लॉग येऊ ना कितें जालें काल मॉर्निंग हांवें केल्लो एक्चुली थोडेशें शूट केलोलें. मागीर इवनिंग कांय करूंक ना, टायम मेळना. आनी कितें जालें कितें जालें तरी वय टायमू मेळना सो कितें कोतो म्हळ्यार काल शूट करपा मेळोलें ना म्हाका. आनी जालो दीस तेसो गेलो. एक्चुली हांवें चिंतलोलें हांवें एवरीडे कोतो म्हूण, बट एक दीस हांवें मिस केलो. आसूं पुदूश. आनी आतां जालो ब्रेकफास्ट जालो आनी बाबांनी ब्रेकफास्ट केलो. ते मायेन आयज ताका हें दिलोलें बॉल दिलो तो हाडलो. हे बेबी हाऊस कीप दे ऑन द टेबल गो. आनी अशें पावस येना ह्या दिसांनी. काल पासून कांय नाहलोलो, पयरूय पावस नाहलोलो. आनी आतां चोवपा जाय म्हाका एकदां बँकी वचपा पडटा. खंय कितें तें खबर ना. काल सान मुगेलें अकावंट ब्लॉक जालो. मागीर मुगे ब्लॉक जालो. कितें जालें तो न्हू थिंगा ई सीम कितें तरी रिचार्ज करपा म्हूण हें कोतो आसतलो. सो पयलीं तेगे अकावंट ब्लॉक जालो. मागीर तेणें मुगे अकावंटा हें घायलें, मुगेलोय बंद जालो. आतां चोय आतां कितें जातें तें म्हाका नंबर आहा HDFC बँकी कोणाक गेलो थिंग तें काम कोत्ते गेलो. सो तेका हांव पयलीं कॉल कोन्न तेणें म्हाका सांगलें एक्चुली 24,000 जाता म्हूण. 24 hours जालीं ऑलरेडी आतां. कित्याक अर्ली मॉर्निंग कोता तो काल, मागीर तेगे आफ्टरनून न्हू. सो आतां तें जालें ना जाल्यार म्हाका बँके वचपा पडटा आसतलें. तेका आतां हांव रावता मातशें टायम आफ्टर 10 बँक ओपन जाता. तेका मागीर कॉल कोता म्हूण हांव मागीर अपडेट तुमकां वयता वचना कितें जाता तें खबर ना सद्या. सो कित्याक हांवें कस्टमर केराक कॉल केलो ती म्हणटा तो नासतना तेगे अकावंट हें करपा जायना म्हणून. ओके चोयता कितें जाता तें. आनी रांदपा बी कांयच केलें ना अजून. चोय आयदन धुवपा म्हूण गेलोलें हांव. हो म्हाका घेवन येयला यो कोण थिंगा. येस मामा दीस बर मामा मामा मामा. आनी एक टेंशन व्हडलें म्हणून संडेसान मुगे वॉशिंग मशीन चलना म्हणजे कितें जालें तो उदक येता. आनी हांवें कंप्लेन केलो कित्याक न्यू ते 2 म्हयने पासून जालें न्ही वॉशिंग मशीन घेयलें जाल्यार न्यू. तें हुंदरान खायलां कितें जालां तें कांय कळना. चेड्या तेंगे कस्टमर केराक कॉल केलो. तेंगे काल टॅक्निशियनान म्हाका कॉल केलो आपूण 4 येता म्हूण. 4 जालीं, 5 जालीं, 6 जालीं, 7 जालीं. मनशां खबरूय ना, तेगे नंबरूय मेळना न्हू. वो रे पूत एक 7-7 दवरना म्हाका सामको मुश्ती तें घालून म्हाका मागीर हातीन कपडे धुवपा पडटाचे. 2 दीस जाल्यार हातीन थिंगा आतां उरलें धुवपाचें. ओके चल मागीर मेळटा तुमकां. आतां म्हाका सद्या रांदपा म्हणटा हे भाजी हाय तिटकी मिटकी भाजी करपाक चिंतता हांव आयज. अशें हो बॉल तो थिंग सकयल उडयलो तो तें पाड्यान पयलीं ते शोरुमान ते मनशान काडून दवरलो गेलो नाजाल्यार मुस्ती बेबी मुगेलें सामकें मुस्तीपण करता. आनी म्हाका जार करता सकाळच्यान सांजे मुगे कितें करून ती कांय कळना असो टायम. पापा गेल्यार मनशान गेलो. आनी जायते म्हाका कमेंट मारताय पापा केसो आहा काय म्हगेलो. पापा बरो आहा. ओन्ली थिंग तेगे मातशें टायम चेंज आहा. तें सद्या आतां सिंगापूर आहाय. सिंगापूर थिंगसान मागीर US वचपाचो. US आनी सामको चड मागीर आमगे सकाळ म्हळ्यार तेंगेले रात हो पूण टायम ओके. सिंगापूर न्हू सॉरी मलेशिया आहाय ते आतां. थिंगसान म्हण टायम मातशें ओके आहा ना. सिंगापूर मलेशिया थिंगा टायम एको आहा. चायना बीन कितकोन बॉल काडटी मारपाचें तशें. आनी मागीर थिंगसान US वयता तेन्ना मातशें टायम डिफरन्स आसतलो तो सद्या बरो. आनी ब्लॉग बीन तेका धाडपा मेळना कित्याक तेंगेलें लिमिटेड वायफाय. तेका तो कालाचो ई सीम म्हणटा तें रिचार्ज कोता ते गेलो. मॅच बीन चोवपा मॅच आसताय न्हू ह्या दिसा न्हू. तेगेली फाल्यांनी आहा न्हू आमगेली मॅच चली न्हू रे. तेका लागून तो रिचार्ज करपा म्हूण गेलोलो. मागीर एकावंट जालें तेगेलें अकावंट ब्लॉक जावपाचें. ओके सो आतां चोय वॉशिंग मशीन सारकी करपा जाल्यार म्हाका सद्या धुवपा वयता हांव कपडे तेगेले बाबा गेले आमगे म्हूण दोगांयगेले म्हूण भरपूर जाताय ते. आनी दिसा बारपाट चेंज करपा म्हणचे न्हू. आनी भुरग्यांगे म्हणटा तुमकां खबर आहा तेगे सुसू पाटी कितें चेंज खावपाचें मागीर चेंज कोताय म्हळ्यार जालें तें थिंगाचें. आतां पासून तेगे टिशर्ट चेंज करपा जाय गो. आनी चल आतां हांव मातशें तेजे बरें रावता आनी मागीर
वयता रांदपा भाजी सद्याक काटकून दवरल्या दिसत म्हाका कित्याक मागीर म्हाका वचपा बी पड जाल्यार मागीर बिश्टें गडबड जाता न्हू ताका लागून हांव आतां सद्याक कोता वयता चयता कितें करपा तें ओके सो मागीर मेळटा तुमकां फ्रेंड्स हांव तुमकां कितें दाखयता पुदूश काम रे बेबी तो आतां आरशान चोवपाक गेला क्यूटी पायाचे न्हू ताका काल ऑर्डर केल्लोले कॅप आनी तो आतां बेगीन येयला धामान चोवपाक But the sure baby, you look so cute. अरे आत्यान काडपा लागले म्हाका हें घालपालें हें काल सान गायन भोंवता तो हें लायक जाता तेका बाबा लूक दिस सायड हॅलो पीकबू यू लूक सो क्यूट नाना नाना बुजूश वे आर यू कमेंट करून सांगा या बुजूश बरें दिसता जाल्यार चोय सगळें कितलें आयलें चोय तो हें तेगेले पयलींचे लास्ट इयर गेलो ते हांवें आतां शिया टायमार सो हें ताका काल ऑर्डर केलो म्हणल्यार पयर ऑर्डर केलो केन्ना ऑर्डर केलो तें काल येयलें तें केलें सो आतां मातशें पावस बी पडटा न्हू ताका लागून गेलें तें हांवें आहल्या बऱ्या पडटाय ती तो आतां आपल्या चोवपा येयला सामको दामान चाळी साणोयशी मस्त काल कितें केलें तें खबर आहा तुमकां तेणें सुसू केलें तेणें थिंगा सोफा कडेन ओके आनी सुसू केल्यान बेगीन गेलो तो भितर थिंगा स्टोर रुमाक आनी तेंगसान तें आमचो सुसू पुसतायचो तेगेलें तें घे आनी हांव बेगीन गेलें आनी पापाको उलयता हांवें बॅक कॅमेरा केलो आनी पापा दाखयलें हांवें चोय म्हळें तो कित पासून करता चोय म्हणून घे येयलो तो लोगोड आनी सुसू केलें थिंग उडयलें तेणें कित्याक तो म्हाका चोयता न्हू लायक हांव तेश कोन्न हाण पुसता बी म्हूण तेगेलें सो अशें करून म्हणटायचें आमचो जी ओल्डींग कोताय तें चोयन भुरगीं कोताय म्हणून सेम तें सारकें तें तशी कोता इवन आतां हांव सान मारपा लागलो जाल्यार तो घेवन येता सूप बीन घेवन येता तें भरपाक डस्टबीन बरो आहा तो हुशार तेश कोन्न तेचो कामां क्लिनिंगा पुतूश काम बेबी सो आतां हांव वयता हें करपा आतां म्हाका एक्चुली कपडे धुवपा आहाय बट बाथरुमाक गेलो की ना ओरोटा सामको उदका बरें खेळपा उदो मेळना पुरतें चेड्या सामकें ओके आमगेली भाजी कट करून जाली आनी हें जें म्हगेलें बेबी आहा तें केन्ना रावना तुमकां भाजी भाजी उदो पडपा लागली सकयल भाजी कट करून ती हांवें दवरली ऑनियन टोमॅटो ग्रीन चिली आनी पोटेटोय कट करून दवरले सो आतां आमी भाजी करुया पयलीं हांव भाजी करपाक दवरता मागीर रायस करतलें ओके आनी हें भाजी म्हळ्यार हें घालता हें म्हणटा तें जिरा आनी म्हाका कोणें कमेंट करून सांगलो रेसिपी दाखय म्हूण म्हाका तोंड दाखयता म्हूण दाखयता म्हूण हांव एक्चुली सारकें दाखयलें चोय ओके ती सद्या भाजी सगळें खबर आहा न्हू कितें करून करता आनी हांव केन्ना हें करचें तेन्ना हांव मागीर सारकें करता आनी रेसिपी दाखयतना मोस्टली फाल्यां बीन केन्ना करतलें हांव हें करतलें कितें म्हणटा इतली कॅरेट केक करपाक आहा म्हगेलें मनान सो मे बी ती फाल्यां दाखयता तुमकां हें पार्सल म्हगेलें घेवन म्हाका काम करपा पडटा आनी म्हगे सामान तेशेंचें आहा पडलें सगळें ते जाग्यार घालपाचें बाबागेर अशें हें कितें आहा कितें उलयता ड्राय फ्रूट पावडर बेगीन बेगीन मुगेली कोता भाजी कोता हें कोता मागीर मेळटा तुमकां ओके कांय म्हणटली आतां कांदो टमाटो घायलो न्हू हांवें हल्दी पावडर घालतलें आनी अशें पोटेटो घालतात पयलीं आनी मागीर भाजी घालतात आनी उदक घालता आनी जालें मागीर
बाय बाय. हांवें भाजी शिजपाक दवरली आनी हेचे मँगो त्या दिसा हांवें हाडोचे ते बरे आहाय हांचे बाबा हांवें कट करून आनी ते खावयता आनी तो जे म्हगे फोन न्हू दुसरे फोनाचेर चालूचे व्हिडिओ काडटा तो फोना आसा बॅटरी गेल्या आनी भाजी शिजोनलोचे हिरो म्हगेलो हिंगसान तो कावळ्या सोदपा पावो थिंगाचे आनी होचे मँगो. फ्रेंड्स हेका चेडे तो म्हगेलो 500 काबार कोन्न उडयता आतां म्हाका कपडे धुवपा आनी तो चोय कितको स्ट्रोलराचे घालो केसोळा उबो रावता हांव पडे मुगे आतां रडपा टायम जालो आहा चोय तेका कितको तो शिव हाय फ्रेंड्स हेचोय आतां मेळटा तुमकां आनी आतां ऑलमोस्ट हेचोय 1 o'clock जावपा येयली. बाबा आतां न्हिदयलो तेगे जेवण बीन लंच बीन कांय सगलें कोन्न न्हिदयलें तेका कितें म्हूण सांग हितूले टायर्ड जालें हांव सामकें ते कपडे धुयत म्हळ्यार आनी हितूलो बेडलाक मुगेलो कपडे धुयन जाता थिंगा हाय तेणें म्हाका फोन मारलो हेणें कोण तो येवपा आसलो तो मॅकानीक काय टेक्निशियन सॉरी वय तो वॉशिंग मशीन चोवपाक जाल म्हणटकूच फोन मारलो हांवें आयज सायबा म्हणलें आनी हांवें ते बाबा घेवन कपडे दिले तो सारको उदका नाचपाक हितूलो सामको पीस जाता कितें म्हणून तशें कोता इवन हांव वॉशरुमाक वयत जाल्यार पासून सामको उदका बरी येवन थिंगा मागीर तशें म्हूण तो हांवें धुयले आनी मागीर तेजे उपरांत तो येयलो आनी मागीर सारकें गेलो जस्ट तेजे म्हणून भितर कितें ओपन केलें तेणें कितें पायप कितें भायर सरलो खंय तें घायलें तेणें आनी म्हणटा तो गेलो कितें तरी लायला आनी तें गेलो आनी गेलो आनी पे बी करपाक कांय नासलें कित्याक तेका वॉरंटी आनी ऑलरेडी 2 म्हयने जाता थिंगा हाय तें गेलें जाल्यार आनी तें जालें म्हणटरी मागीर म्हणटा हांवें रांदलें तशें करून सुंगटां आसलो ती बीन काडून मातशी फ्राय केली जाल्यार आनी थिंगा आतां म्हाका बँके वचपाचें दोना तेका कॉल केलो सो म्हाका वचपा पडटा कित्याक आमगे सगळीं कार्ड ब्लॉक जालें इवन म्हगे जीपे पासून चलना थिंगा आतां म्हाका कसलें पेमेंट कोतो जाल्यार पासून जायना मुगोडे आमीन करपा मेळना म्हगे पार्सल आनी येवपा आसलें आनी तेका पे करपा आसलें ते पासून करपा मेळना म्हाका आतां ओके सो आतां 2 o'clock अशी वयतलें कित्याक तेणें बिफोर 4 o'clock यो म्हणलें म्हाका आतां बाबा मातशें तेका खावयतो आनी तेका न्हिदयतो म्हणलें पयलीं तो सद्या न्हिदला आनी तेजें बरें कितें काम कोतो म्हणल्यार शीट तें सांगूंक नाका तेका घेवन हांवें रांदला देसो सामको तो न्हू अशें करून क्युरियस आसता लायक कितें को तेंगे ती एजू तिसली न्हू लायक कितें न्यू हें करपाची सो तेका जाय मामा कितें कोत तें चोवपा सामकें तेशें करून तो रांदता समज चोयता तो कितें कोता मामा कितें घालता आनी कितें सामको आनी आतां म्हणटा वयस न्हिदलो आतां येलो म्हणटकच तो हांवें तेगे हें केलें बॅग मातशें रेडी केलां बॅगा म्हणटा तें हें घायलें कितें म्हणटा पोमोग्रेनेट तें कट करून तें हें करून घायलां आनी उदका बॉटल बी घायल्या कित्याक वचून येता म्हणल्यार टायम लागतो न्हू मागीर आमकां तेका लागून आनी घालूं म्हणटा हिंगा आसतलें त्या रोखडें येता न्हू वचून आनी सगळें कोण मॅनेज करपाक कितू डिफिकल्ट जाता म्हाका रडपा येता कित्याक पण तो बाथरुमांत तें उदका बरें बीन न्हू सामको कितकोन कपडे घालता बेश्टे त्रास पड म्हाका ते 2-3 मिनटां कामां लागून तेणें म्हाका हितू दीस त्रास दिले ते मिशिनान काल येता म्हूण सांगून ना मागीर हांवें तेका विचारलें हांवें काल आपूण न्हू म्हणपाक लागलो तो आनी कोण कॉल केलो पूण सारको कित्याक काल कॉल केलो तो तेगे वॉयस दुसरो आसलेलो सो तो दुसरो मनीस आसलेलो आनी थंय आमगेलें घर ते आज किचन आनी सामकें कळ्ळें किचनात ते सगळे एअर फ्रायर आनी सगळें भायर काड आनी उडयलें तेणें मिक्सर आतां लंच करपा वयता गालूकूय घालना जेवण घालता तेका आनी म्हळ्यार तेन्ना म्हळ्यार जातो मागीर रोखडी 2 जातलीं तें उठोल जाल्यार तें कितें हांवें नव्हतो म्हूण हांव आतां ओके सो आतां हांव तुमकां सोमतें रेडी जावन मेळटलें आनी मागीर वयचो या कितें करून जाता ते भशेन चोयता ओके 2000 years later. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? तेंचे आमी येयलीं वोसोन येयलीं आनी आतां 4 o'clock जालीं आनी काम जालां म्हळ्यार तेगे जावना मुगेलें जालें तेगे करपाचें आतां फाल्यां बी जायना जाल्यार मागीर खबर ना कितें जाता तें चोयता
सद्या मुगे कोण येयला कित्याक म्हाका जीपे बी कांय यूज करपाक मेळनासलो ताका लागून आनी हेणे खेळपा लागलो आनी हेचे गलू हिंगा दवरलो न्हू ओके आनी हेचे मुगेलें एक सवाना पार्सल येयला सो ह्या तितून कितें आहा तें म्हाका उडस नाही कितें ऑर्डर केलो तें आनी सवाना तुमी जाणें एटलिस्ट 20 days लागता तेंगेले 15 to 20 days पुदूश काम या बेबी गलू घेवत का बरें सो जे सवाना पार्सल म्हाका बॅग कितें तरी ऑर्डर केलो हांवें ताका लागून ओके तें दाखयता तुमकांय बीन दाखयता ओपन करुया मेळोन आनी ड्रेसा बेल्ट करचे सो आहा हां ओके असेल म्हाका कितें तें गलो येयलें वेगवेगळीं मम्मा कितें कोत काय म्हूण चोवपाक येस हें ऑर्डर केलो हांवें मोबायला कवर रबराची बरी क्यूट दिसताय तेजे 2 केलोली न्हू पोतूश 2 केलोली कित्याक एक दुसरें येयलें हेका लागून सेल आहलो तेजेर 130 कितें तरी दिसता म्हाका चड आसपा न्ही हय 130 150 आलें आहलोली तेंचेर सेल आसता बरी क्यूट मेळटाय तेंचेर आनी एक न्हू हांवें म्युजिका चयलें तेजे बरें गिटार बीन आहा बट तें मुगे फोन ना ताका लागून मागीर तें म्हाका अजून मेळो ना तसलें हितून येयलो आं आनी हेचे बँड्स ही ऑर्डर केलो हांवें हे बी 80 रुपीज आहलोली 12 pieces कितली सो हेचे बरी क्यूटशी बोवाची 4 कलर्स आहाय तेंकां बरें पण बेबी ही जाली आनी एक टी शर्ट ऑर्डर केलें टी शर्ट हेची म्हाका खबर ना प्रायस एवढोच ना म्हाका कितें तो बट समवट अरावंड 300 बी आसता तें हेजे 590 आहा सो म्हाका सारको उगडच ना कितें तो येस वॉट बेबी वॉट हॅपन आनी हेचे बॅग्स ऑर्डर केलो हांवें धाकटेशें हें मोबायल बीन घालपाक केन्ना खंय जावन बाबा वांगडा जायना न्हू वस्तू कॅरी करपा हेचे बेल्ट आहा ताका म्हाका सायजले लायक जालो हें आनी हें बी म्हाका सेलाचें मेळ्ळा प्रायस हेची प्रायस सद्या ना बट हे बी सेलाचें आहलोलें केन्ना तुमकां जाय न्हू तेन्ना सेलाचे ते इवन ड्रेसीस पासून बरें मेळटाय थिंगा म्हाका आसतले एक 3-4 ड्रेसीस आसतले थिंगाचे सवानाचे आनी इवन टी शर्ट्स जी हांव घालता चोय मोस्टली मुगे सवानाचीच एडजस्टेबल वाहनचें बारकेलेशें म्हाका जाय आसलोलें केन्ना बेश्टे पासून अशें करून खंय वयत जाल्यार बऱ्या पडटाय न्ही ती मोबायल घालपाक मातशी ती जाल आसतली ओके 2 पॉकेट्स हांवें ताका एक आनी हेचो एक दोन पॉकेट हांवें ताका ओके आनी बेल्ट एडजस्ट करपाक आहा ताका जाय तितलो अशें करून जाल्यार अशें करून आनी एक ऑर्डर केलो हांवें आनी एक जाय ये बेबी हें न्हू म्हाका 350 पडलो आनी हें 500 हय 550 कितें एवढो आसत म्हाका सच हें मातशें चड ल्हान येयलें अशें म्हाका एक्सपेक्टेशन ना मातशें व्हडलें आहलोलें एक्चुली हिसो म्हाका बॅग न्हू 2 आहाय बट एक तेणें म्हज्या पापान हाडलो एक लास्ट टायम तेन्ना हाडलो तेणें आनी एक हांवें खंय तरी केलोलें म्हाका तो एक म्हाका हालो दिसता बट म्हाका कितकोन जाय आसलोलें हें बीन जाय आसलो म्हाका आनी हिंगा न्हू हें पॅक आसलोलें आय मीन झीप आसलोली अशें करून तें बाबा बरें न्हू मातशें बऱ्या पडटा खंय हय जाल्यार आनी हो ताका हिंगा बूक आसता बांदपाचो
ओके हां बट म्हणजे मातशें एक्सपेक्टेशन व्हडलें आहलें सो अशें करून एक्सपेक्ट केलेलें म्हणून अशें व्हडलें आसता ओके हे जालें सो हें म्हगेलें सवनाचें पार्सलां आनी हांवें म्हाका गिफ्ट दिला बर्थडे तेन्ना वयतलें अशें करून बाबायक एक वॉटर बॉटल आनी एक टिफीन आनी एक वेट वायप्स घालपा सारकें आहा तें ओके चड बी व्हडलें ना आनी चड बी ल्हान ना अशें ओके आहा तेश करून ल्हान आसपाक बरें आहा ओके सो आतां तुमकां हांव मागीर मेळटा आनी हय मागीर मेळटा वयता आतां बाबा मातशें कितें खावता वॉट हॅपन हांव ओके सुसू काडली ओके सो मागीर मेळटा तुमकां फ्रेंड्स पोजिशनचे कितकोन कसो सगळो उडयलो तो हे बॉक्सान बंद दवरलेलो वॉट पोतीश डुईंग हां प्लेईंग आतां स्पून ते फॉगीन कितें आहा खबर आहा तुमकां हांवें ते ओपन केलोलें ते फॉगीन आतां तो ट्राय करता ओपन करपाक दीस फेलो दीस मामाज फेलो वॉट हां हांवें आतां न्यू फोनाक कवर घाल म्हणटा चयता आतां मामा आनी हें चयतालो बॉटली चोय कितकोन उडयन दवरली हे चेड्यान गो ब्रिंग यो वॉटर बॉटल गो ब्रिंग गिवींग मामा गिवींग फर्स्ट गो एंड ब्रिंग योर वॉटर बॉटल गो हाय फ्रेंड्स चोय आतां अरावंड 9 o'clock जावपा येयलें आनी आतां मेळटा तुमकां आनी बाबा न्हिदयलो बीन आनी हेचो आतां पोतून न्हिदयलो ताका एक फावट न्हिदलो तो पयलो आनी आतां जाल्यार हांव न्हू नुस्त्या हें कोतालें क्लीन कोतालें नुस्तें हाडलें बाबा लागून तो मातशें नुस्तें खावपा हें कोता एक फावट रायस खायनाल्यार खाल्ली नुस्तें पूण म्हाका तो सो तें हाडलो ताका तें क्लीन बीन केलां आनी तें दवरलां कोता आसतना उठलो सो म्हाका तशी हात बीन असो पूण हें केलें तें म्हणटा जालें आनी कितें म्हणटा तें आनी जालो एक दीस म्हगेलो हें थिंग केलो न्हू येता म्हळ्यार मागीर टायर्ड जाता मागीर काम करता म्हळ्यार जालें मागीर तशें काम जालें तें केलें क्लिनींग जालें सगळें तें केलें आनी सकाळीं बीन चड कांय करपा मेळना तुमचो चयलो आसतलो तो हें बाबा कितकोन बाथरुमा उदका बरें खेळटा तो तशी कोता म्हाका वॉशरुमा पासून वचपा मेळना आनी म्हणटा तें आतां ताका स्टोलराचें आनी घालपाचें न्हू मातशें पासून तो केन्ना पडटो म्हूण सांगपा जायना हय रे तुमकां सांगू आतां तो स्टोलराचेर आतां उबो रावपा सामको एक पाटी तुमकां सांगलोचें हांवें पापा आसतना पळो म्हणटो तेन्ना देवा कृपेन तो कांय जालो नासलो ताका बट आनी आतां पळय जाल्यार आज सामको कितें कोत्तो नाटकां सामकी मातशें गायलें न्हू उबो रावन फाटल्यान नाच मान अशी म्हाका सयसो भिरांचो ताका वॉशरुमा पासून ताका लागून वॉशरुमा पासून घेवन ताका उदका बरें खेळो मागीर थिंगा ताका लागून आतां हाजे पासून हांव एक्चुली शूट करपा आसलो पयलीं केन्ना तें अवश्य पयलें मागीर तो उठलो रोखडो हांव न्हांवपाक गेलें कित्याक म्हाका न्हू खंय भायर सरता जाल्यार म्हाका न्हांवपा जाय पयलें हांव घामी वास बी म्हाका ताका लागून आनी ऑबियसली बँकी वयता न्हू ताका लागून आनी ताका लागून हांव न्हांवपाक गेलो उठोन रेडी हांवें भितरशें उदक घायलें आनी येयलो मागीर आनी जालें दीस गेलो एक दीस कोत्ता नाटकां कसलीच मागीर तिका वता कितें करूं तेजे फुड्या न्हू तो कांय करपा दिना गे फाट मागीर सामको कितें कितें जाता आनी कितें जाता बट तेंगेले दीस न्हू तें कितें म्हूण करपाचें असो सांबाळूंक पडटा तें सगळें बरे भशेन देवाक सदां मागता आदार ती म्हणून म्हाकाय बीन तेका सांबाळपाक आनी येस दॅट्स इट फॉर टुडे आनी सॉरी काल मुगे ब्लॉग येयलो ना म्हूण ओके प्लीज अंडरस्टँड जाय एक्चुली हांवें चिंतलोलें हांव डेली घालतो म्हूण बट मिस जालें असो कितें कोतोलें जायना जालें न्हू आनी दॅट्स इट फॉर टुडे आनी हें सांगपा लागलें कितें सवनाचें तुमी बी केन्ना कितें ऑर्डर करता जाल्यार अशें करून सेल बीन आसो थंय मोस्टली न्हू एंड ऑफ द मंथ आसो तेंगेलो सेल हांवें चलते भशेन एंड ऑफ द मंथ आसोता तेंगे हे ड्रेसी बी मातशे एक्सपेन्सीव लायक कंपेर केलें जाल्यार मिंत्रा या फिर आनी खंयचे एप आहाय तेचेर बट तेंगे म्हाका क्वॉलिटी बरी दिसता क्वॉलिटी लायक जाता मागीर तेंगेली अशें करून बेगीन
पिडार बी जावपा अशें करून न्हू अशी इवन टी शर्ट्स पासून ड्रेसीस बीन ताका लागून मातशें तेजेर आनी बॅग बी हांवें म्हणटा फस्ट टायम ऑर्डर केला बॅग आनी येस आतां म्हाका नेक्स्ट टायम हें करपा जाय कितें नायट ड्रेस मातशें ऑर्डर करपाक नायट ड्रेस न्ही 3-4 घेता हांवें ती म्हाका 3 पासून हय 3-4 हांवें ती सो आनी करपा एक 2-3 करपा जाय म्हाका चोयता मागीर केन्ना बरी आहाय ती तुमकांय जाय जाल्यार तुमी करूं केन्ना मोबायलाक कवर बी बरी मेळटाय थिंगा बट ओन्ली आयफोनाचीच दुसरी मेळनाय सगळे आयफोनाची मेळटाय थिंगा आनी बॅग आसा एम्ब्रॉयडर्ड ड्रेसीस आहाय टी शर्ट्स बी तेश कोन्न आहाय ओके तुमी चॅक करे तुमकां जाय जाल्यार एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आय होप तुमकां आमगे ब्लॉग लायक जातलो देन प्लीज टू लायक शेअर कमेंट एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल आनी कोण केलें ना जाल्यार प्लीज कराय टील देन गूड नायट एंड मोग आसूं